ज्ञान वाढते, त्या ज्ञानाचे मंदिर हे सत्य शिवाहून सुंदर हे, सत्य शिवाहून सुंदर हे. अज्ञानाच्या अंधकारातून ज्ञानाच्या तेजाकडे नेणारा तो एक दीपस्तंभ, लेखणीच्या शस्त्रानं आयुष्याच्या लढाईचे धडे देणारा तो एक शिक्षणाचार्य. शिक्षणाच्या बाराखडीनं दीनदुबळ्यांचं उज्ज्वल भाग्य रेखाटणारा तो एक ज्ञानतपस्वी. आमोणा हायस्कूलचे हेडमास्टर श्री गोविंद नाईक यांची प्रेरणादायी शैक्षणिक वाटचाल. ज्ञानतपस्वी हेडमास्टर. नमस्कार. गोवन वार्ता लाईव्हच्या आजच्या या खास कार्यक्रमात तुमचं सगळ्यांचं स्वागत. आज आपण एका अशा व्यक्तीशी चर्चा करणार आहोत ज्यांनी गेली कित्येक वर्ष आपल्या शिक्षकी पेशातून शिक्षणदानाचं एक श्रेष्ठ असं कार्य केलेलं आहे. आपल्या सोबत आहेत आमोणा हायस्कूलचे हेडमास्टर गोविंद नाईक सर. आपण गेली 13 वर्ष सतत आमोणा हायस्कूलमध्ये शिक्षणदानाचं कार्य करत आहात आणि त्याचबरोबर आपण यशस्वीपणे एक यशस्वी हेडमास्टर ही कामगिरी इथं बजावलेली आहे. आपला प्रवास नेमका आपलं बालपण कुठून सुरू झालं, आपलं बालपण कुठं गेलं आणि ते कसं गेलं सांगपाचें म्हळ्यार हांव आमोणे गांवचोच, भंडारवाडा आमोणा हांगा म्हजो जल्म जालो आनी ताज्या उपरांत गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल खारवाडा हांगा म्हाजी 1ली ते 4थी मेरेनचें शिक्षण जालें. ताज्या उपरांत हांव ह्याच हायस्कुलान पूण पयलींचें रामदास हायस्कूल आशिल्लें, ह्या रामदास हायस्कुलान हांव 5वेक जॉयन जालो आनी 78 म्हजी SSC हांगाच्यान जाली. ताज्या उपरांत हांव शांतादुर्ग हायर सेकंडरीन 11वी 12वी म्हाजी थंय जाली. 11वी 12वी थंय जातकूच 1 वर्स हांव जॉब केलो हांवें दामोदर मंगलची कंपनी, मायनिंग कंपनी हांगा सुपरवायझर म्हणून एक वर्स काम केलें घरची परिस्थितीक लागून. आनी ताज्या उपरांत चिंतलें हांवें म्हाका मातशें थंयसर 1-2-3 प्रॉब्लेम जाले एक्सिडेंट हांव वाचवलो सारको. चिंतलें एक वेळ मायनिंग हें आमकां परवडचें ना म्हणून मागीर हांवें धेंपेन मिरामार धेंपे कॉलेज आर्ट्स एंड सायन्स हांगा मिरामार वचून एडमिशन घेतलें, लेट घेतलें जुलय सुमार आनी थंयसर म्हजी BA कंप्लीट जाली. ती BA जाल्या उपरांत हांवें मागीर बॉम्बे युनिवर्सिटी MA केली हिस्ट्री घेवन. रोखडीच हांवें हें जायना फुडें कोंकणी आनी हिंदी घेवन परत एकदां MA केली आनी त्या दरम्यान म्हाका जॉब मेळ्ळो खांडोळा. हांवें म्हजी जेन्ना हिस्ट्रीन MA कंप्लीट जाली न्ही तेन्ना हांगासरच आमच्याच गांवांतलो एक थंय हें आशिल्लो कामाक आशिल्लो आनी ताणें म्हाका सांगलें की थंयसर एक लेक्चर बी एक टिचर आसा कोंकणी सब्जेक्टान, तेन्ना तूं यो. ताचें नांव रामदास भगत, त्या व्यक्तीचें नांव रामदास भगत. हांवें ताका एक 2-3 दीस अशेंच हें केलें. तो तरी ताणें आपली हें सोडली ना, जिद्द सोडली ना. परत परत घरा कडेन येवन म्हाका तो सांगपाक लागलो तूं यो यो करून आनी शेवट हांव तयार जालो आनी गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कूल खांडोळा हांगा हांव कोंकणी लेक्चरर म्हणून कामाक गेलो, जॉयन जालो. 1 वर्स पयलीं लेक्चर बी म्हाका एकूच लेक्चर मेळटालें कारण थंयसर पयलीं जो कोण आशिल्लो न्ही बोरकर म्हणून कोण तरी लेक्चरर तो ट्रान्सफर जाल्लो काय प्रमोट जावन खंय तरी दुसरे कडेन गेल्लो आनी त्या कारणान तो पोस्ट वेकंट आशिल्लो. आनी पयलीं एकूच बॅच आशिल्ली सायन्सीची थंयसर 11वी सायन्सीची, तिका हांव शिकयतालो आनी एक लेक्चर म्हाका पर डे मेळटालें. ताज्या उपरांत दुसऱ्या वर्सा 2 लेक्चर जाली. म्हणून योगायोग असो आयलो की तेन्नाच सावड्ड्या चंद्रभागा तुकोबा नायक हांगा एक पोस्ट वेकंट आशिल्लो, म्हणजे नवोच पोस्ट जाल्लो थंयसर आनी तो रेग्युलर पोस्ट आशिल्लो. म्हणून हांवें थंय एप्लाय केल्यार म्हाका थंय तेंच्यांनी सिलेक्ट केलो रेग्युलर असो. पण ते सांजचे आसताले 1 ते 6. पूण हांवें कितें केलें, म्हाका प्रिंसिपल हांगाय बरो आशिल्लो प्रिंसिपल. हांवें सराक सांगलें हांव हांगा सकाळीं घेता, सकाळीं 8 हांव घेतालो, 8 ते 10 10:30 मेरेन म्हजें कंप्लीट जातालें. ताज्या उपरांत हांव बाळास्तारच्यान सावड्ड्या वतालो, थंय 12 12:30 पावतालो, थंय जेवतालो आनी
चंद्रभागा तुकोबा नाईन हांव 1 ते 6 मेरेन थंय ड्युटी करतालो, परत घरा येतालो, आमोणा येतालो. लागीं लागीं 38 किलोमिटर कितें तरी जातालें तेन्ना. आनी सांगपाचें म्हळ्यार तेन्ना ट्रान्सपोर्ट इतलो बरो नाशिल्लो, फास्ट नाशिल्लो. आनी म्हाका खूब फावट म्हणजे 9 बी अशी रातची जाताली. खूब लास्ट म्हाका फेरी बी चुकताली त्या वेळार. मागीर म्हजे भाव बी म्हाका वड्याकाराक घेवन पलतडी येताले, घेवन येताले. थंय हांवें एक 4 वर्सां काम केलें. परत मागीर कितें जालें, गव्हर्मेंटान पोस्ट, रेगुलर पोस्ट आयले आनी थंय म्हाका कॉल आयले, इंटरव्यू दिली, थंय सिलेक्ट जालो. आनी लागीं लागीं 1991 ते 2007 मेरेन ग्रेड 1 टिचर म्हणून हांव गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कूल खांडोळ हांगा हांवें काम केलें. ताजे उपरांत 2007 म्हाका प्रमोशन मेळ्ळें हेड मास्टर म्हणून. आनी तोरच्या पेडण्या म्हणजे लागीं लागीं गोवा महाराष्ट्रा बॉर्डर त्या स्कुलान म्हाका थंय हें मेळ्ळें, अपॉयंटमेंट मेळ्ळी. पयलीं चिंतलें खूब पयस, मातशें दिसपाक लागलें पावतलो न पावतलो. एक दीस वचून सांजचो वचून आयलो, स्कुटर घेवन बी हांव वचून आयलो, मिसिसीक घेवन गेलो हांव. आनी डिसिजन घेतलें की जॉयन जावप. आनी जॉयन जालो. थंय 1.5 वर्सां हांवें काम केलें हेडमास्टर म्हणून. मागीर अशीच एक म्हज्या फ्रेंडान, हांवें ट्राय करूंक नाशिल्ली, म्हजे फ्रेंड दत्तगुरू आमोणकर म्हणून, ताणें म्हाज्या खातीर ट्राय केली. आनी हांगा आमोण्या गांवांत म्हाका आमोण्या गांवांत येवपाक मातशें भंय दिसतालें, कारण गांवांत न्ही हेडमास्टर म्हणून गांवांत जबाबदारी चड आशिल्ली. आनी सगळेच कोणूय मेळटा गांवांत जावन सर्वीस करूं नाका अशें म्हाका सांगतालें. त्या कारणान मन मातशें हें जातालें, चलबिचल जातालें की येवप काय ना येवप. शेवट हांवें धाडस करून घेतलें डिसिजन की येवप. आनी हांव नोव्हेंबर 2008 हांगा जॉयन जालो. हांगा येतकच म्हाका गांव न्ही सगळे वळखताले, हें जालें. पयलें जाल्यार हांगा एनरोलमेंट जो आसा न्ही तो कमी जायत वतलो, कारण त्या वेळार मायनींग बरें नेटान चलतालें. आनी सगळे लोक आपल्या भुरग्यांक एक तरी माशेलान धाडटाले, साखळे धाडटाले, जुंयार धाडटाले, बशी येताल्यो. आनी लोक हांगा ते परवडटाले त्या वेळार, कित्याक लोकां कडेन पयसो पडटाले. आनी अशा टायमार चिंतलें हांवें की अशे भुरगे कमी जर जायत गेले जाल्यार आमोण्या गांवांत हांव आयलो आनी स्कूल हांवें बंद केलें जावं सोंपयलें. असो एक कितें तरी म्हाज्या माथ्यार कलंक लागतलो असो म्हाका आमचो बेताळ ग्रामदेव देव हांगा कॅलेंडरूय आसा म्हजे कडेन, सदांच तुजो फोटो आसता. ताका हांवें नमस्कार केलो आनी सांगलें की लजेंच्यान म्हाका वाटय म्हणून. हांवें आयलो आनी स्कूल बंद केलें अशें बी जावंक जायना म्हणून. आनी हांवें म्हजे प्रामाणीकपणान प्रयत्न केले. आनी सांगपाचें म्हळ्यार लागीं लागीं 150 सकयल जे भुरगे आशिल्ले आतां हळू करून फाटल्या 13 वर्सां 250 तेकले भुरगे, 100 भुरगे वाडले. जे भुरगे भायर वताले न्ही ते ऑलमोस्ट बंद जाले. आनी इतलेंच न्ही जाल्यार हे वर्स सोडी जाल्यार फाटल्या 2-3 वर्सांक आमी अशें पळयलें की पणजेच्यान मुष्टिफोंड इकडे वरची भुरगीं वतालीं, साखळे प्रोग्रेसान वतालीं, माशेलान शारदान वतालीं, ती हांगा येवपाक लागलीं. पालकान तांकां हांगा पालकांक स्कुला बद्दल एक विश्वास तयार जालो. आनी हो विश्वास तयार जावपाक म्हळ्यार कारण कितें जालें की स्कुलाचो रिजल्ट जो आसा न्ही तो सदांच वाडट्या क्रमांक वाडत गेलो. बरें टिचरांनी आमचे खूब प्रयत्न करताले, रिजल्ट बरो येवपाक जाय म्हणून आमी खूब प्रयत्न केले. आमी कितें करताले, जून जशें स्कूल सुरू जालें की रोखडेच सांजचे रोखडेच एक आठवडो वचच्या पयलीं इविनिंग क्लासी सुरू करताले. सगळे टिचर कोऑपरेट करताले, एक दीस वांटून घेताले, सांजचे 5-5:30 मेरेन क्लासी चलताल्यो. आनी आमी आमची प्लॅनिंग आशिल्ली की डिसेंबर पर्यंत पोर्शन सोंपप. पोर्शन कशें तरी डिसेंबर पर्यंत सोंपोवंक जाय आनी ताज्या उपरांत फक्त रिविजन आनी पेपर सॉल्व करपाक. आनी अशे तरेन आमी एक धडाकोच धरलो तो. आनी सांगपाचें म्हळ्यार तातूंत आमकां सक्सेस मेळत गेली. जे फर्स्ट क्लास येवपाक भुरगे हांगा मुश्कील जाताले ते 10-12 भुरगे डिस्टिंक्शन येवपाक लागले दर वर्सा. अशी आतां 10-12 वर्सां जालीं, 10-12 भुरगे आमकां डिस्टिंक्शन मेळत आसा. आनी एक तरी जावं 2 भुरगे तरी 90 क्रॉस जावपाक लागले. म्हणजे लोकांकूय विश्वास वाडपाक आमचे बद्दल. आनी दुसरें कितें, लोकांक फक्त शिक्षणच अशें न्ही, बाकीच्यो एक्टिविटी जाय आशिल्ल्यो. आनी म्हजें उदरमत अशेंच आशिल्लें की भुरग्यांचो ऑलरावंड डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. ताच्या खातीर सगळ्यो तरेच्यो एक्टिविटी जावपाक जाय. पूण जेन्ना हांगा रुजू जालो न्ही
ह्या स्कुलान तेन्ना हांवें पळयलें हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हळ्यार तें कांयच नाशिल्लें. भुरग्यांक फक्त पयलीं फक्त चडशे अभ्यासा कडेन शिक्षणाच कडेन तांकां हें करताले, खेळ हे ते बी अशें कमी आशिल्लें. पयर आमचे ही बिल्डींग पयलीं खूब व्हड आशिल्ली आनी हांगा भुरगीं खूब शिकतालीं. शेजारचे गांव जे आसा न्ही, नावेली, कुंड्या घ्या, मायणी घ्या, विडे, हांगासरल्यान भुरगीं हांगा येताले थंयसरल्यान हांगा शिकताले आनी त्या कारणान 1-2 डिविजनां प्रत्येक हेजी आशिल्ली. आनी वयर फर्स्ट फ्लोरार पळयत जाल्यार 4-5 क्लासी बंद आशिल्ल्यो. भुरगीं कमी जायत गेलीं न्ही, 145 भुरग्यांक 400-500 भुरगीं कमी जायत गेलीं. त्या कारणान हांवें चिंतलें की वयर पयलीं हॉल करून घेवचो आनी त्या खातीर हांवें 4 क्लासीस कितें केलें, मदल्यो भिंत उडोवपाचें प्रपोजल डिपार्टमेंटाक घातलें आनी सांगपाचें म्हळ्यार तें प्रपोजल रोखडेंच आमचें मान्य जालें. तें प्रपोजल मान्य जातकच रोखडेंच कामय GSIDC तर्फे काम सुरू जालें. रोखडो GSIDCचो चेअरमॅन आमचो MLA डॉक्टर प्रमोद सावंत CM तो जालो आनी ताणें मागीर ते आनीक म्हळ्यार आनीक बरो खर्च करून तो हॉल बरो करून आमकां हॉल दिलो. त्या कारणान कितें जालें, सदांच भुरग्यांक आमकां स्टेजीर हाडपाक मेळ्ळें. आमी कितें करताले, ज्या वेळार आमची एसेंब्ली आसताली न्ही, 10 भुरगीं तरी दिसाक हेजेर येवपा स्टेजीर आनी तांच्यांनी एक सेल्फ इंट्रोडक्शन जरी केलें खूब जालें. पयलीं सेल्फ इंट्रोडक्शन दिलें, मागीर आमी तांकां एक अशे 40-50 अशे टॉपीक दिले, विशय दिले की त्या टॉपिकार खंयच्यार उलोवप. म्हजी आई, म्हजें आवडटें पुस्तक, म्हजो आवडटो टिचर, कितेंय येवन तांच्यांनी खंयच्याय भाशेन उलोवप. आनी ह्या गजालीक रिस्पॉन्स बरो मेळपाक लागलो. भुरगीं सुद्दां वाट पळयतालीं आमकां केन्ना मेळटा. आनी एक गजाल आशिल्ली ती म्हळ्यार कितें जाल्यार थोडे भुरगे न्ही रेगुलर एबसेंट रावपी आसताले, तांकां अभ्यासांत व्हडली गोडी नाशिल्ली. म्हणून आमी कितें केलें, पयलीं जुना पासून सुद्दां दर शेनवारच्यो कितें ना कितें गेम्स, इंटर क्लास कबड्डी आसूं, फुटबॉल आसूं, अश्यो दवरपाक लागलीं. त्या कारणान आमकां एटेंडन्सूय बरी मेळपाक लागली. भुरगे घरा रावपाचें हें कमी जालें. कारण नाजाल्यार आमी पयलीं कितें केलें, घरा वचून भुरग्यांक उठोवन सुद्दां हाडटाले आनी तो भुरग्यांक भंय लागलो. आनी एक तांकां खेळपाक मेळटालें. दर शेनवारा कितें ना कितें आसतात गेमी, कितें ना कितें प्रोग्राम आसतात. अशें करून हें सगळें चालू दवरलें. लोकांकूय तें आवडपाक लागलें. सगळ्यो तरेची एक्टिविटी, सरस्वती पुजा, पेरंट्सांकूय तातूंत आमी इनवॉल्व करून घेताले. न चुकता आमचो एन्युअल स्पोर्ट्स आमी 12 वर्सां न चुकता केलो आमी. अंदू सुद्दां कोवीड आसून सुद्दां आमी स्पोर्ट्स आमचो घेतलो. तशेंच दर वर्सा आमी गॅदरींग, आमची तारीखूच फिक्स आशिल्ली 21 डिसेंबर. चीफ गेस्टाक आमी म्हयनो 2 म्हयने पयलींच सांगतात की ना जाल्यार त्या टायमार चेंज जावपाक जायना न्ही की बाबा 21 तारखेक आमचे डिसेंबराचें गॅदरींग आसा. त्या कारणान न चुकता आमी गॅदरींग भितर चडांत चड भुरग्यांक पार्टिसिपेट करून घेताले. आनी आमचे टिचर जे आसा न्ही सारके मेहनती आसा. एकदां आमी कितें करता, मिटिंगेक थारायलें न्ही तें फिक्स आनी ते त्या पद्दतीन जातालें. इवन पयलीं कितें आशिल्लें, भुरग्यांनी कपडे एवडीन थोडीन कांय युनिफॉर्म असो आनी कांय नाशिल्लो, शर्ट आनी पॅन्ट इतलेंच. हळू हळू आमी तांकां शूज कंपल्सरी केले. पेरंटांनी बरो सपोर्ट केलो आमकां. टाय बेल्ट हें केलें. तेज्या उपरांत आमी एक डायरी केली, ताचेर सगळे रुल्स रेग्युलेशन तुमकां दाखयता मागीर हांव डायरी उपरांत दवरपाक याद ना. त्या तातूंत सगळ्या भुरग्यांनी म्हणजे कितें हांगा कितें रुल्स रेग्युलेशन कशें कितें आसा हें तांच्या पेरंट्सांक सुद्दां कळपाक लागलें. भुरगे एबसेंट आसत जाल्यार तेजेर सगळें भुरग्यांनी कितें बरें केलें जाल्यार तेजेर हें आसतालें. आनी ती डायरी आमकां भुरग्यांक मोटिवेट करपाक खूब फायदो जालो. आनी त्या डायरीचेर आमी कितें करताले, आमी SSC जे भुरगे टॉप येताले ना सगळ्यात पास बी जाताले तांचे फोटो घालताले, पर्संटेज घालताले. आनी हळू हळू कितें केलें, टॉप 10 म्हणून आमी केलें. 5वी ते 10वी टॉप 10 तांचे फोटो घालताले. थंय आपलो फोटो येवपाक भुरगे पेरंट मातशें हें करपाक लागले. प्रत्येक तरेची स्पर्धा जाली आनी त्या कारणान तेच भुरगे मागीर आमकां डिस्टिंक्शन मेळपाक लागलें. अशे तरेन हो रिजल्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर दुसरे वटेन आमी येयलेले पयलीं कंपाउंड नाशिल्लें, कंपाउंड करून घेतलें. हॉल नाशिल्लो तो हॉल जालो. दुयेंस विगर म्हणल्यार तसो ग्रावंड आमकां पयलीं सादो आशिल्लो तो डेवलप जावन मेळ्ळो. भायर एसेंब्ली स्टेज आमकां थंय मेळ्ळी. त्या कारणान दोनूय स्टेज आशिल्ल्या कारणान प्रोग्राम जावं कितें आसा न्ही भुरग्यांक सदांच स्टेजीर हाडूंक मेळटालें. आमची सकाळची जी प्रार्थना सुद्दां आसा न्ही ती बरी तरेन जाताली. 10-15 मिनटां जाली तरी आमी सगळ्या चडशा भुरग्यांक थंयसर इनवॉल्व करून घेताले. टिचरूय तांकां मार्गदर्शन करताले, वेळ येताले हांवूय तांकां मार्गदर्शन करतालो. आनी सगळ्यो एक्टिविटी स्पोर्ट्स आसूं,
कृष्ण जन्माष्टमी आमी करून ऑल गोवा कॉम्पिटिशन दवरताली, बाकीची स्कुलां पार्टिसिपेट जाताली. मागीर सिनियर सिटीजन डे, पॅरंट्सां खातीर आमी स्पर्धा दवरताले आनी अशे तरेन लोकांचो सहभाग वाडल्या कारणान हळूहळू हे स्कूल पारंटांक आपलेशें दिसूंक लागलें. एक्स्ट्रोजाकूय हळूहळू आनी कितें करता आमी 1-2 वर्सां अशें केलें की आमचे एक्स्ट्रो जे बरे बरे उद्यार पाविल्ले आसात तांकां हाडचे चीफ गेस्ट म्हणून फंक्शन इंटरनल जे आमचे फंक्शन आसता न्ही, हळूहळू करून ह्या लोकांक कितें दिसपाक लागलें स्कुलाक आत्मीयता वाडपाक लागली. आपलेपण वाडलें आनी ताजो फायदो स्कुलाक खूब जालो. सर, थोड्याच लोकांक अशें कमी भाग्य मेळटा की ज्या गांवांत आपलो जन्म जालो त्याच गांवांत आपण विद्यादानाचें काम करप, आणि तुम्ही फाटली 13 वर्सां हें काम करता आणि एक हेडमास्तर म्हणून तुम्ही यशस्वी जबाबदारी सांबाळली. ह्या बद्दल हो तुमकां एक मान मेळ्ळो, देवान एक तुमकां संदी दिली तशी, तेचेर तुमकां कितें सांगपाचें? गांवच्या लोकांचो तुमकां कसो सहभाग मेळ्ळो आणि हे सगळें तुम्ही जे आयज 13 वर्सां हांगासर काम केलें, रिजल्ट बरो हाडून दाखयलो, लोकांचो तुमकां कितलो सपोर्ट आसलो? सांगपाचें तुमी म्हणटा तशें हांव खरें लक्की, कारण ह्या विद्यालयान हांव शिकलो. इतलेंच न्ही, ह्या विद्यालयान 2 वर्सां PTA चॅरमॅनूय म्हणून आशिल्लो. म्हजो चलो जेन्ना शिकतालो 5वी-6वी त्या वेळार म्हाका PTA चॅरमॅनूय हांवें केल्लो आनी रोखडोच मागीर हांव हेड मास्टर म्हणून 13 वर्सां हांवें काम केलें. आनी सांगपाचें म्हळ्यार हांव गांवचो आशिल्ल्या कारणान म्हाका सगळ्या कडेन वळख आशिल्ली आनी लोकांनी सहकार्य बरें दिलें. जे लोक म्हाका पयलीं सांगताले गांवांत वचप बरें न्ही, तेच लोक म्हणाले तुवें गांवांत येवन स्कुलाचें आमचें हें बरें केलें अशें तेच लोक सांगपाक लागले आनी त्या कारणान म्हाजोय मातसो आत्मविश्वास वाडलो. आनी हांवें तांकां पालक PTA आसूं आमच्यो SMC हे आसूं कमिटी, तांकां हांव प्रत्येक म्हणजे मिटींग घेवन तांचे मिटिंगेक जें कितें आमी थारयता तें आमी त्या म्हयन्यान करताले. रेगुलर मिटींग आसताल्यो आनी जे PTA चॅरमॅन जे जाले न्ही सगळ्यांनी बरे तरेन सहकार्य केलें. सगळ्यो एक्टिविटी करपा खातीर एक फायनान्शियल बी थोडो हे आर्थीक मदत जाय आसता न्ही ती तेच पळयताले. आनी हाका लागून आमकां कितें जातालें की केन्ना प्रोग्राम करपाक आमी फाटीं सरलेना आनी कसली अडचणूय आयली ना. आनी सांगपाचें म्हळ्यार हांव सदांच म्हणटा आमचो गांव उत्सव प्रेमी आनी आमचे स्टाफूय उत्सव प्रेमी. सदांच उत्सव गांवांत ना जाल्यार स्कुलांत तरी उत्सव आसताले आनी पालकांचें सहकार्य बरें आसतालें. तुमकां हांव एक सांगपाक विसरलो, फाटल्या 13 वर्सांक न्ही आमकां चडशे फावटी 90% वयर आमकां रिजल्ट मेळिल्लो आसा आनी तातूंत 4 फावटी 100% रिजल्ट. आनी ह्या 4 फावटी 100% रिजल्ट मेळ्ळो न्ही त्या वेळार लोवेस्ट जो आशिल्लो न्ही तो 50% आसतालो. म्हणजे 4 वर्सां 50% वयर सगळे भुरगे आमकां म्हणजे सेकंड क्लासा वयर आसताले सगळ्यांचे, ते 90% पर्यंत आमकां मार्क्स मेळटाले भुरग्यांक. सर, जेन्ना गांवांत खंयची शाळा आसता, हायस्कूल आसता आनी एक गांव आमी म्हणल्यार काय थंय अनेक घटक येतात, देवळां आसतात, थंयसरले लोक आसतात, थंयसरली संस्कृती आसता, परंपरा आसता. तुमचो आमोणे गांव सुद्दां असोच एक, तुमच्या गांवांत देवळां खूब आसा आनी त्याच प्रमाणे तुमच्यो प्रथा उत्सव आसा, गोंयांतल्यान लोक येता, हांगासर शिगम्याचे उत्सव जाता. ह्या सगळ्या वातावरणाचो गांवच्या शैक्षणीक मळा खातीर कितलो उपयोग जाता? शिक्षण बरे तरेन दिवपा खातीर किंवा शिक्षण क्षेत्रांत कसो उपयोग करून घेवपाक जाय अशें दिसता तुमकां? हय, तुमी सांगता तें खरें की आमोण्या गांवांत आमच्या खूब देवळां आसा आनी जे त्या शिवाय आमचे जे स्थानीक देव आसात तांचीय देवळां आसात, प्रत्येक कुळाची अशीं देवळां आसात आनी ह्या सगळ्या हातूंनी न्ही उत्सव जायत आसतात. वार्षिक उत्सव, स्थापनेचो उत्सव आसूं जावं गांवचे जे व्हडले व्हडले जे उत्सव आसतात ते जायत असतात. आमच्या आमोण्यांत तुमकां खबर आसा जात्रा, कालो, पंचम, शिगम्याचो उत्सव, गोसाळ्याचो उत्सव, हे उत्सव खूब व्हड प्रमाणांत जातात. तुमकां खबर आसतली गोंयांत आमोणे हो एकूच असो गांव आसा की हांगा 2 दसरे जाता. एक दसरो जो सप्टेंबरांत जो दसरो येता सगळे देशभर जाता तोय दसरो आसतात आनी आमच्या बेताळाचो दसरो म्हणून आनी एक दसरो जाता. आनी ताच्या फाटल्यान एक अशी आख्यायिका आसा की ज्या वेळार हो दसरो जालो न्ही ताका धाकटो दसरो म्हणटा आनी बेताळाचो दसरो जाता तो व्हडलो दसरो, तो जात्रे दुसरे दिसा जाता आमचे. जाल्यार त्या दिसा देव आमचो गांवांत नाशिल्लो, तो शिकारेक गेल्लो आनी तो जेन्ना शिकार करून पावलो तेन्ना वेळ जाल्लो आनी हो दसरो जालो म्हणजे ताका मातशें हें जालें, वायट दिसलें की आपणाक सांडून लोकांनी दसरो केलो म्हणून. मागीर ताका मनोवपा खातीर लोकांनी हें करून तेच्या खातीर दुसरो दसरो करता म्हणून आतां हो जात्रे कडेन जो व्हड प्रमाणांत दसरो जाता तो बेताळाचो दसरो म्हणून असो 2 दसरे आमच्या गांवांत जाता. तशेंच पळोवपाक गेलें न्ही जाल्यार सगळ्या देवळां कडेन आनी सगळ्या कुळांच्या देवळां कडेन सुद्दां
वार्षिक एक तरी जर नाटक जाता. आमोण्यान कमी ती 30-35 नाटकां जाता. सगळे हौशी कलाकार गावचे चडशे असतात. इवन आता हाली साराक अशें जातात की बायलांची आसता नाटक. काल बढारवाड्यार एक अशें नाटक जालें की सगळीं बायलांच तातूंत पार्टिसिपेट. म्हणजे बायलां सुद्दां आतां फुडें सरत आसात. आणि हाका लागून कितें जाल्लें आसतात की मातशी आमच्या भुरग्यांकूय मेळत जातात, कारण भुरग्यांकूय ती नाटकांनी घेतात, भुरग्यांचे रोल असतात तातूंतय भुरग्यांकूय घेत असतात. आणि पालकय आतां एक्टीव जाल्यात. आदी फक्त कितें आसा काम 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 चूल आनी हें म्हणटा पडटा फडटा आसतलें. तशें ना, आतां तांकां पालकांकूय आतां अशें दिसूंक लागलां की आमची भुरगीं फुडें सरची. आनी ती भुरग्यांक प्रोत्साहन दिता. गॅदरींग आसूं ती प्रोत्साहन दिता. आमकांय जर कसलें हेल्प जाय, कोऑपरेशन जाय, ती आमकां दित आसतात. आनी केन्नाच कितें जर येवन आमी जर सांगलें पालकांक की अशें तुज्या भुरग्याक आमी कॉम्पिटिशना खातीर हें केलां, तुमी घरा कडेन मातशी तेजी तयारी करून घेयात, आमी घेयात. ती शिक्षीत आशिल्ल्या कारणान आनी तांकां जें आतां माचयेर बाबा स्टेजीर येवप, एक भुरग्यां खातीर ती प्रोत्साहनाची गजाल ती तांकां पटिल्ल्या कारणान आमकां ह्यो गजाली शिक्षणाच्या हातूनय बरो फायदो जाता. आनी दुसरे म्हळ्यार जेन्ना आमी मिटिंग्यो आपयतात न्ही पालकांच्यो, लागीं 90 to 100% अटेंडन्स आसता. जागृत पालक आसता. आनी ताजो फायदो खूबच जाता. तुमकांय खबर आसतली की पालक जेन्ना स्कुलान येतात, भुरग्याक एक पालक आपलो स्कुलान येवचो आयलो जाल्यार ताका बरें आयकूंक मेळूंक जाय, म्हणून ताचो परफॉर्मन्साचेर सुद्दां ताचो थोडो कांय प्रमाण इफेक्ट जाता. सर, आमी आतां जर पळयत जाल्यार एक ट्रेंड आसा की पालक, तुमी जशें म्हटलें पयलीं हांगासरले लोक सगळे सांखळे घालताले व्हडल्या व्हडल्या इश्कोलांनी किंवा माशेलान घालताले व्हडल्या इश्कोलांनी, पूण तुमी एक असो विश्वास निर्माण केलो तेंच्या मदीं की आमी सुद्दां गव्हर्मेंट हायस्कूल सुद्दां बरो रिजल्ट हाडपाक शकता, बरो आउटकम दिवपाक शकता. तुमकां कितें दिसता की बाकीच्या शाळांनी खूब कडेन अशें जालें आतां, पूण आनी ज्यो शाळा हायस्कुलां आसा थंय हो प्रयोग यशस्वी जावपाक शकता काय कितें, जेणे करून परत एक फावट पालक किंवा भुरगीं आमचे सरकारी शाळा हायस्कूल आसत किंवा आनी बाकीचे आसत थंय परत येवपाक शकता? नक्की येवं शकता. आनी पळोवपाक गेल्यार न्ही, फाटली एक 4 वर्सां जर पळयत तुमी रिजल्ट गोवा बोर्डाचो, जाल्यार गव्हर्मेंट स्कुलां आतां बरी करीत आसात. पयलीं 1-2 गव्हर्मेंट स्कुलांचो 100% मेळ्ळो व्हडलो दिसतालो. कितलींशींच स्कुलां बिलो 10%, 20% रिजल्ट आसतालो, इवन 0% सुद्दां आसतालो. आतां तसो ना. आतां सगळ्या गव्हर्मेंट स्कुलांचो रिजल्ट बरो येत आसात आनी बरी पर्सेंटेजूय भुरगे बरे काडीत आसात. हें एक पळोवपाक गेल्यार बरें चित्र आसात. आनी आतां गव्हर्मेंट म्हळ्यार नाका, गव्हर्मेंटान नाका, प्रायवेटान अशें म्हणपाची थोडी लोकांची जी प्रवृत्ती आशिल्ली मानसीक ती कमी जाल्या अशें दिसता, ओवरऑल दिसतात. आनी म्हाका दिसता आतां इवन आमचे गव्हर्मेंट सुद्दां, म्हणजे स्टेट गव्हर्मेंट सुद्दां आतां गव्हर्मेंट आमच्या स्कुलान आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपा खातीर बरी मदत करीत आसा. ऑलमोस्ट आतां सगळीं स्कुलां GSIDCन तांची सगळी हे केल्ली आसा, रिपेर केल्ली आसात आनी ताजो फायदो जाल्लो आसा. तुमी फाटलीं 13 वर्सां काम केलें हेडमास्तर म्हणून. तुमकां अश्यो कितें समस्या जाणवल्यो ग्रामीण भागांत की बाबा पालकांच्यो आसत किंवा भुरग्यांच्यो, ह्यो समस्या तेचेर खंय तरी सरकारान आसा किंवा कोणी तरी एक उपाय काडपाक जाय. तुमचे कितें तेजो अभ्यास तुमी असो केलो फाटल्या 13 वर्सांनी? तुमकां कितें समस्या जाणवल्यो? सारकें म्हळ्यार म्हाका चडश्यो समस्या हांगा जाल्यो ना. कारण कितें आसा, हांव हांगासर लोकल आशिल्ल्या कारणान म्हाका पंचायत केन्ना कसलें जर हें जर विचारलें हांवें, मदत जर मेळटाली, सेजागोवा कंपनी कडल्यान जायना मेळटाली, गव्हर्मेंटाच्यो जरी कमी प्रमाणात मेळटली मेळटाली. आनी अशें कोण फ्रेंड सर्कल म्हजे जे कोण आसात तांकां जर हांवें केन्नाय असो जर फोन केलो जावं कितें जर सांगलें जाल्यार ते येवन तशी मदत करताले. बाकीच्या स्कुलांक अशी जायना. फ्रेंड सर्कल म्हणा जावं NGOs म्हणा, CSRच्या अंडर सेजाची मेळटा ते शिपला कंपनी ती हांगाच्यान कितलीशीच तरी पयस आसा वेर्ना, पूण तरी आसतना तेजो HR जो आसा तो आमच्या आमोणेचो आनी आमचो एक्स्ट्रॉन, ताणी सुद्दां आमकां मदत केल्ली आसा. लागीं पयलींच ताणें आमच्या हॉल जेन्ना कंप्लीट जालो न्ही 200 खुर्च्यो तांच्यांनी आमकां दिल्यो. ताच्या फाटल्या दिसांनी एक TV दिलो. दर वर्सा ते कितें करीत आसात, आमचे पयल्या 3 जे भुरगे येतात तांकां स्कॉलरशीप दितात. हांगा ते ऑफिसर हांगा येतात आनी फेलिसिटेट करता भुरग्यांक. म्हणजे अशे तरेचें वातावरण जें आसा तें खूब हांगा पॉझिटिव्ह आसात आनी आमकां ताचो खूब फायदो मेळत आसा. होच फायदो बाकीच्या स्कुलांक मेळूंक जाय. कांय स्कुलां जीं आसा न्ही तांचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. आमचे कडेन सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचे कडेन आसत आनी ते आमी अशें म्हणजे वळखीन आसूं जावं अशें आमी प्रयत्न करून ते मेळयल्ले आसा. तांकां ते जर मेळत जाल्यार त्या भुरग्यांकूय त्या स्कुलान शिकपी भुरग्यांक ताजो फायदो जातलो. निश्चितूच मागीर रिजल्ट वाडटलो, तांचो ऑलरावंड डेवलपमेंट जो आसा तो बरो जातलो.
तांकां तो मेळूंक जाय फायदो. सर तुमी फाटली 13 वर्सां म्हणजे हेडमास्तर म्हणून जबाबदारी सांबाळली. तेचे पयलीं तुमी शिकयताले. अशें म्हणटा की शिक्षक हो केन्ना खऱ्या अर्थान रिटायर जायना. त्याचे शिक्षणदानाचें कार्य हें खंयच्या ना खंयच्या मार्गान चालूच आसता. तुमी रिटायर जाल्यार सध्या तुमी एक्सटेन्शनाचेर आसात. पूण सध्या 3 महिने एक्सटेन्शनाचेर आसात. आतां एक्सटेन्शन जालें काय खबर ना, पूण तुमचें कार्य कशें सुरू आसतलें गांवा खातीर म्हणात किंवा भुरग्यां खातीर? तुमचो फुडलो हें कितें? म्हाका म्हणजे म्हाज्या गांवान शिक्षणा खातीर भुरग्यांक मदत करपाक खूब आवडटली. फाटल्या दिसांनीच आमी एक फंक्शन केल्लें त्या वेळार एक स्टुडंट्स म्हळ्यार फ्रॉम 1975 टू 2020 SSC फर्स्ट जे भुरगे आयिल्ले न्ही तांकां आमी फेलिसिट करतले सीएमाचे हस्ते. अशी खंयसर एक्टिविटी जावंक नाशिल्ली. त्या वेळार ते मिटिंगेक कांय भुरग्यांनी आमचे जे टॉपर्स आशिल्ले म्हणजे तांच्यांनी एक हें केलें की आमी हेजे एक्स्टुडंट्स असोसिएशन करुया. आनी कांय जाणांनी सांगलें तूं जा, कारण आतां तूं रिटायर जाता, तूं एक्स्टुडंट्स आसा, तूं तें सांबाळ आनी आमी तुका मदत करता. कॉपरेशन जें कितें जाय फायनान्शियल कितें जाय तें दितात. आनी म्हज्या मनान तें आसा. एक वेळ तशें जालें की स्कुला खातीर आपल्या स्कुला खातीर कितें तरी हांव परत जरी काम चालू करूं शकता. भुरग्यांक खूब अडचण आसता. इवन आमच्या भुरग्यांक सुद्दां न्ही फीस बी भरपा खातीर अडचण येतात. आमी टिचर्स आमी आमचे कडेन जाता ती मदत दीत आसतात. कोणा भुरग्यांक आमी हें करून दवरिनात. जेन्ना अडचण येता ते आमी अडचण तेंची हें करतात. जाल्यार ह्यो अडचणी तेंची पयस करपा खातीर एक स्टुडंट्स असोसिएशन जर जालें म्हळ्यार आमी फुडाकार घेतले जाता ताका तें जातलें. आनी तेज्या तर्फे हांव कितें तरी म्हाजें कार्य जें आसा तें चालीक दवरतलो. आनी कितें जर आसात गांवचोच न्ही हांव लोकांची आनी कितें अपेक्षा आसा हांव त्या प्रमाणे लोकांचे अपेक्षे प्रमाणे कितें तरी गांवा खातीर करपाक हांव निश्चितूच तयार आसात. म्हाकाय ती उमेद. ज्ञान दिल्याने ज्ञान वाढते, त्या ज्ञानाचे मंदिर हे. सत्य शिवाहून सुंदर हे, सत्य शिवाहून सुंदर हे. अज्ञानाच्या अंधकारातून ज्ञानाच्या तेजाकडे नेणारा तो एक दीपस्तंभ. लेखणीच्या शस्त्रानं आयुष्याच्या लढाईचे धडे देणारा तो एक शिक्षणाचार्य. शिक्षणाच्या बाराखडीनं दीनदुबळ्यांचं उज्ज्वल भाग्य रेखाटणारा तो एक ज्ञानतपस्वी. आमोना हायस्कूलचे हेडमास्तर श्री गोविंद नाईक यांची प्रेरणादायी शैक्षणिक वाटचाल. ज्ञानतपस्वी हेडमास्तर. नमस्कार, हांव तुषार असुलकर. गेली 5 वर्सां हांव ह्या स्कुलान ऑटोमोबायल टिचर म्हणून शिकयता. तेन्नाच्यान म्हाजी गोविंद नायक सरा कडेन वळख. सराच्या बद्दल खूब अशें सांगपाचें आसा. खंयच्याय एका क्रिकेट जावं फुटबॉल टीम जितली बरी जर खेळान आसली तरी त्या कॅप्टनाचें इम्पॉर्टन्स आसता की त्या कॅप्टनान आपल्या टिमीक वेवस्थीत डायरेक्शन करून तो खेळ वेवस्थीतपणे पार पाडपाचो. त्याच पद्दतीन आमच्या स्कुलाची हे सगळे टिचर्सांची टिचींग नॉन टिचिंगाची स्टाफांची एक बरी टीम आसली तरी सराच्या डायरेक्शनान आयज हे स्कूल खूब वयर सरलेले आसात. खंयच्याय गजालीन खंयचोय सिच्युएशनान खंयचोय प्रॉब्लम समज जर निर्माण जालो तो प्रॉब्लम कसो वेवस्थीतपणे सॉल्व करपाचो हें आमी सरा कडल्यान शिकला. आनी खरेंच हेचो म्हाका म्हाज्या लायफान सुद्दां फुडें खूब उपयोग जातलो. इवन आमी आमच्या कितें पर्सनल जर कितें सरा बाबतीन आमी कितें एडवायस घेवपाचें आसात जाल्यार आमी तेंच्याकडे एक वडीलधारक मनशा भशेन आमी तांकां ते आमचे प्रॉब्लम सांगतात आनी ते एक आमकां भुरग्यां भशेन आमकां ते तितून मार्गदर्शन करतात. ते देवा कडेन मागता की तांकां फुडेंय खूब बरे दीस येवचे. धन्यवाद. आमी 5th स्टँडर्डान आयिल्लीं तेन्नाच सर सुद्दां जॉयन जाल्ले. ते आमकां सिवीक्स शिकोवपाक आयले. पयलीं म्हटल्यार आमकां सिवीक्स हो सब्जेक्टा विशयी कांय खबरच नासलें. जेन्ना सर आमकां शिकोवंक लागले तेन्ना आमकां सिवीक्स ह्या विशयाचें म्हत्व कळून आयलें. जेन्नाच्यान सर आमच्या स्कुलान आयले तेन्ना आमी सगळीं जाणां अशीं म्हणजे हेडमास्टर अशें न्यू आयले म्हणजे सगळीं आमी भियारलेलीं की कशें आसतलें कितें आसतलें. बट जेन्नाच्यान ते आमकां शिकोवपाक आयले तेन्ना कळ्ळें की सर आमचे खूब बरे आसा. तांचे सारके आनीक सर खंय मेळचेच ना. सरांचो स्वभाव हो सामको प्रेमळ आसा. तेंचोच केन्नाच असो टोन आवाजाची टोन केन्नाच हाय जावना.
इफ सपोज कोणी कंप्लेन सुद्दां केली जाल्यार ते भुरग्यांक अशें समजोवन सांगताले आनी तेंच्यांनी आमकां खेळा मळाचेर चेडवांक फुडें काडल्या. म्हणजे आमच्या पयलीं 2008 पयलीं जी बॅची जाल्ल्यो तेन्ना अशें स्कुलान चेडवां भुरगीं केन्नाच अश्यो टिमी घेवन आपली तालुका लेवल किंवा डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर खेळपाक वचोंक नासलीं. सो आमच्या बॅचींतल्यान स्टार्ट जाल्या चेडवां फुटबॉल, कबड्डी, क्रिकेट अश्यो गेमीच्यो टिमी घेवन डिस्ट्रिक्ट लेवल जावं झोनल लेवल जावं तालुका लेवलाचेर आमी प्रायजाय बीन घेतल्या. एक बारीकसो इन्सिडंट म्हणल्यार आमी हातुर्ली गांवान एक फुटबॉल मॅच जिखलेली आनी सरान आमच्या सामके एक 5th भुरग्यांक घेवन एक वेलकम आमकां एक वेगळेंच दिल्लें आनी तो एक किस्सो याद जाता. आनी सरान 5वेन शिकयल्या उपरांत डायरेक्टली 10वेन आमकां क्लासी घेवपाक स्टार्ट केल्यो. सो मदीं एक गॅप खंय तरी एक उरलें, पण सराचें लक्ष हें सगळेच कडेन आसतालें आनी सर आमच्या गांवच्याच आसल्या कारणान गांवाचेंय तांकां बऱ्यापैकी खबर आसा आनी भुरग्यांचेय बीन तांकां बऱ्यापैकी खबर आसा. आनी आमच्या स्कुलाचो 100% रिजल्ट लागला 3 वर्सां फाटोफाट आनी तेतूर आमच्या सरांचें आनी आमच्या टिचर्सांचें बरें योगदान आसा. आतां सांखळे सारकिल्ल्याक, माशेल सारकिल्ल्याक गांवची भुरगीं भायर वयतालीं एडमिशनां घेवपाक जावं शिकपाक. तेणी तो रिजल्ट पळोवन ती सगळीं भुरगीं आमच्या गांवच्या स्कुलान येयल्या आनी सरा खातीर एक गव्हर्मेंट स्कूल कशें आसता म्हणजे एक पयलीं अशें गव्हर्मेंट स्कूल तें आसूं अशें जातालें, पण सरान तेजो एक टॅग आसा तो काडून उडयल्लो आसा आनी तें गव्हर्मेंट स्कुलाचें एक नांव आमच्या आमोण्या गांवचें नांव वयर काडलेलें आसा. सर म्हणजे एक हे स्कुलाचो खांबो जावन आसा. पयलींच म्हण आसा कितें घराचो खांबो सारको असल्यार घर सारकें, अशें तसोच टिचर्सांचो तसोच भुरग्यांचो तो एक खांबो जावन आसा. भुरग्यां खातीर ते इतले प्रेमळ आसतात. सरांचो चेहऱ्याचेर सदांच स्मायल आसता. आमी मिटिंगे केन्ना आयल्यार ते सदां फुडें कॅबिना वतना आमकां ते म्हणटा पळयता अशेंच आनी फाटल्यान परतून कशें आसा कितें आसा अशें म्हणून विचारपूस करताले. त्या खातीर ते भुरग्यांक सामकें लागीं उडून तेंची विचारपूस करून केन्नाय ते वेळ मेळटा त्या खातीर ते फाटल्यान वचून सुद्दां एक तास टिचर्स कशें शिकयता, कशे भुरगीं अभ्यास करता हें सुद्दां ते पळयताले. तेणी जी कितें कामां केल्या पळय ती आमच्या काळजांत तशींच उरतलीं आनी आसूंकूय जाय. जेणे करून आतां फुडली रिटायरमेंट तेज्या जिणेक भलायकेक तशें सूख समाधान मेळून तेणी आपलो सगळ्यांक आयुश्याक ताका बरें देवान देंवचें हेंच म्हाजी देवा लागीं हांव प्रार्थना करतां आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हाजो आनी ह्या स्कुलाचो हेडमास्टर गोविंद वामन नायक सराचो गेली 12 वर्सां कॉन्टेक्टान आमी दोगो आहा. ह्या स्कुलाच्या जे विकास करपाक जाय भुरग्यांचे शैक्षणीक विकासा खातीर आनी भुरग्यांक ज्यो गजाली जाय त्यो हेडमास्टर गोविंद सरान स्वता फुडें सरोन आमकां मिटिंगेन सांगतालो. तेजेर आमी डिस्कशन करून जेन्ना डिसिजन घेतालीं तेन्ना आमकां चड कश्ट घेवपाची गरज नासली, तोच चडशें हँडल करतालो. आनी तितून ह्या स्कुलाची बरी प्रगती जाल्ली आहा. तांकां आमी ओपन हें दिल्लें की तुका बऱ्यो ज्यो स्कुलाच्या विकासा खातीर आनी भुरग्यांच्या शैक्षणीक विकासा खातीर ज्यो ज्यो कितें करच्यो दिसता त्यो तूं आमकां सांग आनी त्यो कर, आमचो तुका फूल सपोर्ट आसतालो. आनी तेणी सारकी मेहनत कश्ट घेवन ह्या स्कुलाचें नांव तालुका लेवलूच न्हू, जिल्ला लेवलूच न्हू तर राज्य लेवला मेरेन पावयल्लें आहा. आमच्या ह्या गव्हर्मेंट हायस्कूल आमोण्याचें नांव गोंयभर जी माध्यमीक विद्यालय आहा तितून 10 स्कुलां भितून आमचें स्कूल एक आहा. हेजो आमकां अभिमान दिसता आनी तो येयल्या उपरांतूच हे सगळ्यो गजाली घडलेल्यो आहा. स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी, पॅरंट टिचर असोसिएशन आनी स्कूल मॅनेजमेंट डेव्हलपमेंट कमिटी हेंचेय ताका सदांच प्रोत्साहन आमी ताका दिता. तो सांगता तें आयकता. ताका आमी फूल फ्री हार्ट हें दिल्लो आसतलो. आयज हें सगळें सांगतना अभिमान दिसता की तेणी ह्या स्कुलाचो नांव म्हणटा तें सबंद गोंयभर केल्लें आहा आनी आमोण्या गांवचें नांव वयर काडलेलें आहा. तेन्ना आयज तो खंय तरी रिटायर जाता. 15 जानेवारीक तेजो बर्थडे जालो, 60 वर्सां कंप्लीट जाली. हांव ताका आमच्या ह्या स्कुलाचो हेडमास्टर, म्हाजी विद्यार्थी, गांवचो सुपुत्र ह्या हितून रिटायर जाल्या उपरांत ताका तेज्या घरकान्नींक, तेज्या भुरग्यांक सगळ्यांक
बरें आयुश्य बरें आरोग्य लाभचे म्हणून देवाडे प्रार्थना करता आनी ताका फुडल्या तेजो धंदो आसूं वेवसाय आसूं किंवा फुडले तेज्यो ज्यो कितें घडामोडी आहा त्यो करपाक ताका हांव देवा कडेन आमची ग्रामदेवत पुर्वस बेता देवा कडेन मागता की तेज्यो सगळ्यो मनोकामना पूर्ण करून ताका बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. हांव 5वेन आसतना हांव सराक मेळ्ळो तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें की सर खूब स्ट्रीक आसतलो, पूण जसो जसो टायम गेलो सर म्हाका म्हाज्या एका फ्रेंडा भशेन दिसपाक लागलो. कारण सर केन्नाच आमच्या बरोबर मोठ्या आवाजान उलोवंक ना. केन्नाय आमी चुकले जाल्यार सर आमकां समजोवन सांगतालो. एक लिडर कसो आसतो हें आमी सरा कडल्यान शिकले. आतां सर रिटायर जातले हें म्हणपाक सुद्दां आमकां खूब सॅड फिलींग जाता. कारण नेक्स्ट इयर जो कोण सर येतलो तो आमच्या सरा भशेन आसतलो काय ना हेचो हो प्रश्न आमच्या दोळ्या मुखार येता. हांव आमच्या 9th क्लासीच्या वतीन सराक ऑल द बेस्ट म्हणटा. थँक्यू. Sir has given many gifts to our school. His presence have made our school very bright and successful. Sir have been working hard for success of our school. He always implemented many new ideas to increase our confidence level. आमच्या शाळेचे मुख्याध्यापक सर यांच्याबद्दल उलोवपाक म्हाजे कडेन शब्द अपुरे आसा. ह्या सरान आमच्या शाळेक मूल्य संवसाराचो ज्ञान दिवन आमच्या शाळेक सोबीत सुंदर केली आनी सरान आमकां शाब्बासकेची थाप दिवन आमच्या मदलें ज्ञान आत्मविश्वास वाडयलो. आयुश्यभर आमकां मार्गदर्शन करून आमच्या मदलो विश्वास वाडयलो. सरान आमकां केन्नाच फाटीं थेयलें ना. अशें हे आमचे सर. आमच्या भुरग्यां मदीं पालक टिचर यांचे अतूट नातें तयार करपी आमचे सर. आनी कसलेंय फंक्शन घडोवन हाडपाचें चिंतलें जाल्यार सर केन्नाच त्या फंक्शनाक ना म्हणनासलेले. सर सदींच सगळ्यांक फुडें काडटाले. आनी जर कसलेंय फंक्शन जर जालें आनी दुसरे दिसा सर खंयच्याय भुरग्याक इनाम जर मेळ्ळें जाल्यार सर ताका फुडें येवन तेचें कौतूक करतालो. अशें हे आमचे सर. अशें ह्या ईश्वरुपी सराक म्हाजो नमस्कार. तांकां फुडलें आयुश्य आरोग्य ही देव बरें दिवं अशें हांव देवा लागीं मागता. सर तुमकां खरेंच देव बरें करूं. चडांत चड खूब खूब देव बरें करूं. लोखणाक पारसाचो स्पर्श जालो जाल्यार लोखणाचें भांगर जाता. अशेंच गोविंद सर आमच्या खातीर पारस जावन आसा. हांव एकूच वर्स जरी तांच्या मार्गदर्शनाक पात्र जालें तरी तांच्यांनी दिल्ली आपुलकी आनी मनीषा टिचरीन दिल्ली मोगाची सावळी आयुश्यभर म्हज्या काळजान उरतली. सराच्या आशिर्वादाक हांव पात्र जालें म्हणून हांव देवाचे उपकार मानतां. खरें म्हटल्यार गोविंद सरां बद्दल उलयता तितलेंच कमी, तांची तोखणाय करता तितकी कमी. आमोण्या विद्यालयांत येवन तांच्यांनी 100% रिजल्ट हाडपाची परंपरा कायम दवरिल्ली आसा. तांच्यांनी ह्या स्कुला खातीर खूब वावर केल्लो आसा. हांव एकूच वर्स ह्या स्कुलान शिकलां पूण तांच्यांनी एक प्रिंसिपल असो म्हाका दिल्लो आसा तो म्हळ्यार पेशन्स आनी हार्डवर्क. आनी तांच्यांनी हो दिल्लो प्रिंसिपल म्हाका म्हज्या आयुश्यान खूब कामाक आयिल्लो आसा. सरांक बरें आयुश्य लाभुनी आनी तेंची मनोकामना पूर्ण जावनी अशेंच हांव बेताळ देवाचरणी प्रार्थना करतां. जेन्ना हांव हांगासर पीटीचो पॅरंट म्हणून पयलीं आयलो तेन्नाकूच म्हाका अध्यक्ष जावपाची संद मेळ्ळी. आनी तेन्ना खरोखर स्कुलाची परिस्थिती एकदम हालाकीची आसली. वयले जे फ्लोर आसा ते एकान एक वेकण आसले आनी स्ट्रेंथ बरीच कमी आसली. आनी हांव हांगासर अध्यक्ष म्हणून येवच्या पयलीं 2-3 वर्सां पयलींच गोविंद सर हांगासर हेडमास्टर म्हणून आयिल्ले आनी तेंची काम करपाची तळमळ पळयली जाल्यार अशें दिसून येयलें की खरोखर ह्या स्कुलाक फ्युचर बरें आसा पण ताका साथ जाय, बरें सहकार्य जाय. आनी पयलींच फावट अध्यक्ष जाल्या उपरांत जेन्ना आमची मिटींग जाली तेन्ना ताणें सारकें म्हणजे एकदम पोटतिडकीन सांगलें हें अशें अशें जावपाक जाय आशिल्लें. हांव म्हणलें पळोवया आमचे सद्याचे गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आमच्या भागाचे आमदार तेन्ना आनी हो विशय घेवन हांव तांचे कडेन गेलो आनी सांगपाक खूब उमेद जाता की दोतोरान विशय एकदम उखलून धरलो. आनी तेन्ना ते गोवा साधन सुविधा मंडळाचे वायस चेअरमॅन आसले आनी इतक्या फास्ट डिसिजन घेतलें की हेजें इन्फ्रास्ट्रक्चर स्कुलाचें बदलून वचचें म्हणून. आनी हळू ताणें काम स्टार्ट केलें. आमकां गोविंद सराचें पूर्ण सहकार्य मेळ्ळें आनी जवळ जवळ 1,25,00,000 काम करून आयज ह्या स्कुलाक हॉल आनी वयलें स्ट्रक्चर आसा हें आमकां दोतोरान मेळोवन दिलें आसा. पण हें करतना जें सहकार्य मेळोवंक जाय आसलें तें आमकां गोविंद सरान पूर्णपणे दिलें. आनी तेंची तळमळ म्हज्या लक्षांत कशी आयली
कारण ते ह्या हायस्कूलचे एक्स स्टुडंट, एक्स PTA चेअरमॅन आणि आता मुख्याध्यापक असे तिरंगी म्हणजे ट्रायंगुलर काम करतना तांकां दिसलें खरोखरच हे स्कूल जें आसा तें खंय तरी आमी अपग्रेड करपाक जाय म्हणून. आनी आयज उमेद दिसता, अभिमान दिसता की ज्यो क्लासी वेकंट जाल्ल्यो आनी वयले पडपाक पावले स्कूल ते सगळे स्ट्रक्चर सारके जावन आयज स्ट्रेंथ बऱ्याच प्रमाणात वाडलेली आसा. आनी त्याच बरोबर हेंय सांगून दिसता नुस्ती स्ट्रेंथ वाडोवंक ना जाल्यार ह्या स्कुलाचो रिजल्ट हो सातत्यान 5 वर्सां 100% हाडपाचें श्रेय हें आमच्या गोविंद सराक निश्चितच वता. आयज हांगासून ते रिटायर जावन वता. हांव तांकां ईश्वरा कडेन साकडे घालता की तेंचें उर्वरीत आयुश्य जें आसा तें सुखाद समाधानान वचचें आनी तांकां आनंदी जिवन जगपाक मेळचें. आमचे सर हेडमास्टर श्री गोविंद नायक सर हांचे बद्दल सांगप म्हळ्यार ते एक शांत स्वभाव, प्रेमळ, प्रामाणीक, मन मिळावो अशें तांचें व्यक्तिमत्व. हांव ह्याच शाळेचें एक स्टुडंट, सो हीच बिल्डिंगेन हांव हांगा शिकलां. पण आतां जर पळयत ह्या वर्सांनी जर पळयत जाल्यार ह्या शाळेन खूब असो इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणा किंवा खेळामळार म्हणा किंवा शैक्षणीक अशें म्हणा की खूब प्रगती जाल्ली आसा. आनी ही प्रगती जावपाक मेन वांटो म्हटल्यार आमच्या सरांचो. हें आमचें स्कूल म्हटल्यार आमचें दुसरेंच घर. सर सदांच आमकां कसले प्रॉब्लेम जाला ते मागीर पर्सनल आसूं किंवा कामाचे बाबतीन आसूं, सर आमकां वेवस्थीत मार्गदर्शन करता आनी सपोर्टूय करतात. ज्ञान दिल्याने ज्ञान वाढते, त्या ज्ञानाचे मंदिर हे सत्य शिवाहून सुंदर हे, सत्य शिवाहून सुंदर हे. अज्ञानाच्या अंधकारातून ज्ञानाच्या तेजाकडे नेणारा तो एक दीपस्तंभ. लेखणीच्या शस्त्रानं आयुष्याच्या लढाईचे धडे देणारा तो एक शिक्षणाचार्य. शिक्षणाच्या बाराखडीनं दीनदुबळ्यांचं उज्ज्वल भाग्य रेखाटणारा तो एक ज्ञानतपस्वी. आमोना हायस्कूलचे हेडमास्टर श्री गोविंद नाईक यांची प्रेरणादायी शैक्षणिक वाटचाल. ज्ञानतपस्वी हेडमास्टर. सर, जेन्ना आमी शिक्षणाचे कार्य करता, तुम्ही हेडमास्टर म्हणून जबाबदारी सांभाळी तेन्ना एक स्टाफ सुद्धा जबाबदार आसचो पडटा. स्टाफ सुद्धा एक खूप कोऑपरेटिव्ह आसचो पडटा, जाल्यारूच खंयचें काम जें आमी म्हणटा टीम वर्क सक्सेसफूल जाता. तुमच्या स्टाफा बद्दल तुम्ही कितें सांगपाक शकता? तुमकां कसो स्टाफ मेळ्ळो, तुमचे सहकार्य कशें मेळ्ळे तांकां? निश्चितच खरें तुमी उदय म्हणिल्लें न्ही, हांव नशिबान आसा, आपलेच शाळेन आयलो, हांगाच शिकलो आनी आपल्याच गांवांत सर्वीस करपाक एक संद मेळ्ळी. खरें स्टाफा बाबतींत हांव खूब नशिबान आसा. स्टाफ म्हळ्यार म्हाका म्हाजी फॅमिलीच कशी जाल्या. आमी कितेंय एक्टिविटी ठरोवन न्ही, एकदां मिटिंगेन ठरयलें आनी त्या स्टाफा कडेन दिली खंयच्या ती एक्टिविटी बरे तरेन कशी जावची हे सगळे स्टाफ मिळून तेजेर हे करतात, प्रयत्न करतात. म्हणजे ती तुजी हांव खूब कडेन अशें आमच्या स्कुलांनी आसता ती तेजी, आमी भितर पडप ना, तशें ना. एक्टिविटी ही स्कुलाची, तेजी स्टाफाची जबाबदार कोण तरी एक व्यक्ती आसता तशी आनी त्या कारणान म्हाका खरें न्ही आज म्हाका जें नांव जावं लोक जे म्हजे बद्दल बरें बरें म्हणटा, हांवें बरें केलें म्हणटा न्ही, सगळें फूल क्रेडीट म्हज्या स्टाफाकूच आसा. सगळे स्टाफ एक पयली पासून 2-3 टिचरी आसा म्हाका, थोड्यो आतां ट्रान्सफर जाल्यो, रिटायर जाल्यो. योगिता नागवेकर टिचर, वास टिचर, मागीर आमची ही पूनम चोडणकर टिचर पयली पासून आसा. ताच्या उपरांत आतां नूतन टिचर आयली, मनीषा टिचर आयली, पाटील सर म्हणून PE टिचर आयलो. तो जाल्यार सुटयो बी कांय घेना, भुरग्यां खातीर केन्नाय रावना. अशे तरेचे स्टाफ मेळिल्ले आसा. म्हणजे नवीन नवीन सुद्दां स्टाफ जरी आयलो, एक सिनियर टिचर आतां अशें वागताले, आमकां तशेंच वागपाक जाय स्कुला खातीरच. आनी त्या कारणान न्ही कोणूच केन्ना लिवेचें केन्ना चिंतना, जावं केन्ना तांकां देड जालें तें कळना. सांजची रावपाचें जाल्यार सांजची एक्टिविटी कसली आसा जाल्यार सांजची तयारी करप. म्हणजे हें सगळें जें कितें आसा न्ही क्रेडीट जें म्हाका आतां लोक दीत आसात, खरें क्रेडीट हें आमच्या स्टाफाक. आनी हांव खरें तुमी म्हणटा तशें भाग्यवान, म्हाका बरो स्टाफ मेळ्ळो. आनी आनीकूय अशीं 2 स्कुलां म्हाका, म्हणजे 2-4 स्कुलां हांवें हें केलें, म्हणजे चार्ज दिलो म्हाका. तातूंत नावेल्यो गव्हर्मेंट स्कूल, थंय म्हाका एकदां 100% मेळ्ळो रिजल्ट. सुर्ला, तारमाता सुर्ला, थंय म्हाका 100% रिजल्ट मेळ्ळो. आनीक 2-3 स्कुलां हांवें केली, पूण थंय रिजल्ट जरी न मेळ्ळो, आनी स्टाफ म्हाका खूब कोऑपरेटीव मेळ्ळो.
आनी आमोणेचो जाल्यार आमकां सारकोच आनी उलोवपाचें अशें कांयच ना, सगळें गांवूच तुमकां सांगतलें की आमचो स्टाफ कसो तो. तर हे होते गोविंद नाईक. त्यांनी गेली 13 वर्ष आमोणे हायस्कूल इथं मुख्याध्यापक म्हणून यशस्वी अशी जबाबदारी पार पडली आणि थोड्याच लोकांना असं भाग्य मिळतं की आपल्याच गावातल्या शाळेत, ज्या शाळेत आपण शिकलो लहानपणी, त्याच शाळेत हेडमास्टरची जबाबदारी पार पडणं हे भाग्य अतिशय थोड्या लोकांना मिळतं. असं भाग्य गोविंद नाईक सरांना मिळालं आणि त्यांनी ते आपल्या स्वतः प्रामाणिकपणे, त्याचप्रमाणे सचोटीने देवावर आणि त्याचबरोबर शिक्षणावर एक श्रद्धा ठेवून ते पार पडलं आणि गावातल्या पिढ्या ज्या आहेत, अनेक पिढ्या त्यांनी घडवल्या आपल्या शिक्षणाच्या कार्यातून. असेच आम्ही देवाकडे प्रार्थना करूया की त्यांना ह्यापुढे देखील त्यांच्या हातून असंच कार्य घडत राहू, शिक्षणाचं कार्य, त्याचप्रमाणे अनेक विद्यार्थी त्यांच्या मार्गदर्शनाने घडू आणि त्यांचं कार्य असंच सुरू राहू, असं आम्ही देवाकडे प्रार्थना करूया. सर, पुन्हा एकदा तुम्ही आम्हाला वेळ दिलात आणि आपला प्रवास, आपलं आत्तापर्यंतचं कार्य आम्हाला सांगितलं, त्याबद्दल गोवन वार्ता लाईव्हतर्फे आम्ही तुमचं धन्यवाद म्हणतो. धन्यवाद. सत्य शिवाहून सुंदर हे, सत्य शिवाहून सुंदर हे.